पोलीस होमगार्ड दिनेश गावडे हेचेर गवारेड्यान हमलो केल्या उपरांत ताका दुखद मरण आयले। तशेंच बिबट्यान चारावणे वाठारान एका पोलीस कॉन्स्टेबलाचेर हमलो केलो। मेळावले कणकेरी सारख्या वाठारान दोन बायलांचेर गाडी चलयतना गवारेड्यान हमले केले। असे अनेक हमले गोंयभरान आमकां खबऱ्यांनी दिसत येता। ही प्रकरणां आयकून गोंयभरान अनेक वाठारान लोक भिवून दीस काडपाक लागल्यात। ह्या बोंडबा गांवांत गोवारेड्यान धुमसळ घातलेलो आसा। तांकां प्रॉपर उदकाचो सोर्स नासल्या कारणान हे लोकेलिटीक येता। जे हेका लागून हांव सरकारा कडेन मागता, तूं फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन मागता, आमी इतले तुमकां जागो दिता जाल्यार तुमी हांगा येवन तेचे इन्क्वायरी करची आनी पळोवचें तांकां बाबा तेजे कितें तरी उपाय करचो। हायवे रोडय जाला, हायवे रोड प्रॉपर ताका एनिमल पॅसेज ना, तेजे कारण ते खंयच्या तरी दुसरे कडेन वचून ते उदकाचो सोर्सा कडेन वता। फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें तरी उदकाचो सोर्स तांकां वयर रानाकच तयार करचो अशें आमकां दिसता। ही खबर मोठी जिम्मेदारी दाखवून दिता मनशाच्या मदीं आणि वायल्ड लायफ जनावरांच्या मदीं। मनशा खातीर सेफ्टी तर जनावरां खातीर त्यांची हॅबिटेट त्यांचे मूळ स्थळाचो प्रश्न हांगा निर्माण जाता। सरकार म्हणटा ह्युमन वायल्ड लायफ कॉन्फ्लिक्ट मॅनेजमेंट पॉलिसी हाडटली, तर एका वाटेन एनवायरमेंटलिस्ट हाच्या मूळ कारणाचेर स्टडी करतात। आमी आयकुयात राजेंद्र केरकर हांकां विस्तारान। आता गवे जे आसा हे लोकवस्तीन येवपा फाटलें कारण म्हणजे पयलींच्या तेंपार गव्यांक जे पठार असले किंवा माळ असले त्या माळाचेर भरपूर खावपाक गवत मेळटालें। तेंच्या खातीर बांबू आसलो, तेंच्या खातीर रानकेळी आसल्यो आनी तेंच्या खातीर कारवी आसल्यो। पूण आयज आमी विकासाच्या नांवा सकयल हे माळ रान जे आसा ह्या माळ रानान वयली सगळी गवताची पूर्णा जी आसा ती लोकवस्ती खातीर बांदकामा खातीर परिवर्तीत केल्लेली आसा आनी तेका लागून ह्या गव्याक येद्या अजस्त्र प्राण्या खातीर खावपाक रानान आसा कितें आनी तेका लागून स्वाभावीकपणान हे गवे जे आसा हे विशेषता ज्या वाठारान काजू बागायती आसा, ज्या वाठारान फणस आसा, ज्या वाठारान तांकां खावपाक अननसां मेळटा अशाच वाठारान येत आसता। हाच्या पयलीं मोले परिसरात अननसाच्या बागेन गवे येयले आनी गव्यांचो बंदोबस्त करपा खातीर जेन्ना थंय शॉक लायलो गेलो तर त्या शॉकान 8 गवे जे आसा ते मेल्ले आनी तेंचे मागीर दफन केले आनी एकंदर जे प्रकरण आसा ते दबोवपाचो प्रयत्न जालो।